नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. पयर पणजेत जाल्लो हो अपघात. आतां हेका अपघात म्हणप, घातपात म्हणप काय मर्डर म्हणप हें तुमीच थारायात. हालींच्या तेंपार गोंयांत पर्यटनाच्या नांवाचेर जें कितें सुरू आसा तें पळयत जाल्यार गोंयकारांचो जीव दिसान दीस धोक्यांत येत आसा. आतां पर्यटकांचें वारें आमच्या गोंयकारांच्याय काना भितर सरपाक लागलां आनी आमी बेजबाबदारपणान वागपाक लागल्यात अशेंय दिसता. आतां ही CCTV फुटेज पळयात. हो बाबडो मनीस जाचें नांव मुकुट ज्योती बेहरा हो 50 वर्सां पिरायेचो आसामाचो मनीस सुशेगाद फुटपाथीचेर उबो आसा. ताची कांयच चूक ना. तो आपल्याच जाग्याचेर थंय उबो आसा. आनी हे पळया, अचकीत ती गाडी रिवर्स येता आनी त्याच वेळार तो फाटीं सरून ते गाडये फाटल्यान सांपडटा. तो गंभीर जाता आनी ताका हॉस्पिटलांत उपचाराच्या वेळार मरण येता. सुशेगाद उबो आसलेल्या ह्या मनशाक हें अशें मरण येवपाचो हो खीण पळयत जाल्यार खरेंच डिस्टर्ब जावपाचेंच. ही गाडी चलोवपी शाहीद मोहर्रम अन्सारी तो नेपाली, 18 वर्सांचो तरणाटो, शंकरवाडी ताळगांव हांगासर रावता. तो सोरो पिवन तर्र आसलो अशें वैजकी अहवालांतल्यान स्पश्ट जालां. आतां हो अपघात जालो सकाळीं 7:30 वरांचेर. मागीर सकाळींच हो तर्र जावपाची 7:30 हाका कशी सुचली होवूय तितलोच म्हत्वाचो प्रस्न. कांय जाणां कडेन खबर काडली जाल्यार थंयसरूच आसपी एका स्पान तो खंय काम करता. त्या स्पाच्या स्टाफाक हाडपाक व्हरपाचें काम तो करता. त्याच स्पान त्या राती खंय हेर फ्रेंडां वांगडा बसोन तो बरोच तर्र जाल्लो. आतां पुलीस नेमकें कितें तपास करतात आनी कितें खबर काडटात तें पळोवचें पडटलें. पूण पुलीस खंय तरी हें प्रकरण मिटोवपाक सोदताले अशीय खबर मेळटा. पूण अपघातांत सांपडिल्लो मनीस मेल्ल्या कारणान पुलिसांचें सेटींग फसलें अशेंय म्हणटात. स्पा, कॅसिनो हाचे खातीर राजधानीत बऱ्याच परप्रांतीय लोकांचो वावर वाडला. राजधानी पणजेंत तर नेपाली आनी हेर पूर्वोत्तर राज्यांतल्या लोकांची गर्दी पडल्या. सरकारान परशुरामाचो पुतळो उबारून अध्यात्मीक पर्यटनाक खंय प्रोत्साहन दिलां. पूण परशुरामाचो पुतळो मांडवी कडेन पळयता आनी मांडवीत कॅसिनो बोटींत तरंगतात. पणजेंत जाय थंय स्पा आनी मसाज पार्लरांची रीग लागल्या. आमचें हें पर्यटन भलत्याच अध्यात्मा वाटेन चल्लां अशें म्हणचें पडटलें. फाटल्या दिसांनी मांद्र्या हांगासर कुत्र्या वयल्यान जाल्ल्या केस्तावाक लागून एका पर्यटकान एका जाणट्या बायलेचेर गाडी घालून तिका जिती मारपाचो प्रकार घडलेलो. त्या केसीचें कितें जालां कोणाक खबर. दर दिसा सोरो पिवन गाडी चलोवपी, अपघात करपी पर्यटक आनी आतां तर आमचे गोंयकारूय बीन बरेच सांपडटात. सरकाराचो हाचेर कांयच कंट्रोल ना अशेंच दिसपाक लागलां. ह्यो गजाली अश्योच सुरू उरल्यो जाल्यार आमचो आनी आमच्या भुरग्यांचो फुडार कितें हाचेर आमकां आतां खरेंच बारीकसाणेन विचार करचो पडटलो. करात विचार.